पुष्पण्णाकी बाळा गेवरे लाल्या किंवा सो नमस्कार, आम्ही आसा आतां कुरचडे पोलीस स्टेशनाच्या भायर आसा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान जी लोकांची गर्दी पळयता आनी तशेंच तुमी आतां एक दोन ट्रक वयता ते पळयल्ले आसा. सो सांगपाचो विशय म्हणजे इतलोच, गुड्डेमळ सावड्डे हांगसरल्यान फाटीं 2 ट्रकाची चोरी जाली. रोखडोच तिसरोय ट्रक व्हेलो, पूण कुरचडे पोलीस स्टेशन जे आसा हांगचो PI आनी PIच्या मार्गदर्शना खाली जे पुलिसांनी ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो सोदून हाडपा खातीर हेल्प केलो आनी ह्यो गाडयो ज्यो आसा सेकंड आनी थर्ड गाडी जी व्हेल्ली ही मेवळ्ळी आसा. ह्यो दोनूय गाडयो पयली गाडी जी व्हेल्ली तेजो अजून कांय पत्तो अजून लागलो ना आनी तसोच हांगसर एकल्याक अरेस्टूय केल्लो आसा, जेणे गाडयो ह्यो व्हेल्ल्यो आनी ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो गाडयो निपाणीक ह्या सायडीन मेवळ्ळ्यो आसा. निपाणी जे आसा कर्नाटकान येता आनी त्या जाग्यार ह्यो गाडयो मेवळ्ळ्यो आसा आनी एकल्याची जी आसा ही अरेस्ट हांगसर केल्ली आसा कुरचडे पुलीस स्टेशनाक. तशेंच लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे की ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो खंय तरी व्हरोन कामाक लायिल्ल्यो अशें लोक सांगतात आनी थंय त्यो गाडयो चलताल्यो आनी ज्या गाडयांचो ज्या परिस्थितीन जो नंबर आसले गाडयांचेर नांव सुद्दां तशीच आसा, गाडयांचे कंडिशन असलेले तशेंच आसा आनी कुरचडे पुलीस स्टेशनान एक बरें काम केल्लें आसा ज्यो गाडयो सोदून हाडपा खातीर आनी ह्यो गाडयो आयज ज्यो आसा ह्यो हांगा हाडलेल्यो आसा. सो तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता कितलेशेच लोक जे आसा हे हांगसर जमा जाल्ले आसा, कारण लोकांच्यो ज्यो गाडयो आसा ह्यो खंय तरी कश्ट करून घेतलेल्यो गाडयो त्यो खंय तरी मेवळे उपरांत जे गांवचे लोक गुड्डेमळा वयले हे सगळे पुलीस स्टेशनाचेर हांगसर येयल्ले आसा. सो मुखाल्ली जी अपडेट आमकां मेळटा त्याच प्रमाणे आमी तुमच्या मुखार हाडटले. सो ह्यो ज्यो 2 गाडयो मेळ्ळ्या ह्यो सद्या आतां पुलिसांच्या ताब्यान आसा, तसोच एकट्याक अरेस्टूय केल्लो आसा. सो आमी जशें आमकां म्हायती मेळटा तशें आमकां तुमचे मेरेन पावयतले. पळयत रावा आवाज तुमचो आमचो.